कॅसिनो आमची संस्कृती नय, कॅसिनो हा दक्षिण गोयच्या लोकांकू नका आणि बाणावले मतदारसंघातल्या थळाव्यांकू नका। साळन्हयत कॅसिनो हाडलो तर नुस्तेमारीचे लेगीत खर परिणाम जातलो असे म्हणीत बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगसान कॅसिनोंचो खर निषेध केला। सरकारान दक्षिण गोयात कॅसिनो हाडचे परस मांडवी नयत आशिल्ल्या कॅसिनो स्थलांतरीत करपाचेर लक्ष दिवचे असो सल्लो या वेळार आमदार वेन्झीन दिलो। करमळेच्या तळ्यात सध्या मानग्यांचो आकडो वाढत असा। या प्रकाराक लागून थळाव्यामध्ये भयाचे वातावरण पातळा। तळ्यात उदक पिवपाक वचपी जनावरांचेर ती हल्लो करतात, फुडाराक मनशाचेर हल्लो करपाक शकतात, त्यांना सरकारान मानग्यांचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। टीसीपी कलम 17 आणि 39A वापर करून साळगाव मतदारसंघात सुमार 3,54,000 जमिनीचे रूपांतर झाला असो आरोप पिलण सिटीजन फोरमान घेतलेल्या पत्रकार परिषदेत केला। दोन्ही कलमाविरोधात उच्च न्यायालयात दाखल केल्या याचिकेचेर बिरेस्तारा सुनावणी जातली अशी माहिती फोरमाचे अध्यक्ष प्रकाश बांदोडकर हांणी दिली। जम्मू काश्मीरात आज मतदान झाले। दनपरा 1 मेरेन 41.17% मतदान झाले। पहिल्या टप्प्यात 7 जिल्ह्यातल्या 24 जाग्यांचेर मतदान सुरू असा। वट्ट 10 वर्सांनी पहिले खेपे जम्मू काश्मीर राज्यात हे मतदान जाता। ऑगस्ट 2019 कलम 370 रद्द झाले उपरांत जम्मू काश्मीरात ही पहिली विधानसभा वेंचणूक असा। बुधवारा सकाळी दिल्लीच्या कारोल भागात 2 मजल्याची इमारत कोसळपाची घडणूक घडली। या वेळार उजो पालपी दळाचे जवान घडणूक थळार पावले। कांय जाणांक वाटयले जाल्यार कांय जाण बेपत्ता आशिल्ल्याचे कळटा। सध्या सोद मोहीम सुरू आसा।
पणजे शहरात येरादारी सुरळीत जावपा खातीर सरकारान कदंबाच्यो ईवी बस सेवा सुरू केल्यो. हाका लागून खासगी बस सेवा बंद जातली म्हणून बस मालक संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान न्यायालयात याचिका दाखल केली. ह्या याचिकेची सुनावणी मंगळारा झाली आणि कोर्टान कदंबा ईवी बशी बरोबरच खासगी बशी लेगीत सुरू उरच्यो असो निर्णय निकालान काढलो. पणजेत खासगी बस चलोवपाक परवानगी देऊन न्यायालयात दिलासो दिला असे बस मालक संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान सांगले. सध्या पणजे 80 खासगी बशी जाल्यार 42 ईवी बसी चलतात. दक्षिण गोय जिल्हा पंचायतीचा उपाध्यक्ष कुशाली वेळीप आपल्या पदाचा राजीनामो दिलो. भाजप पक्षाच्या आदेशाप्रमाण हो निर्णय घेतल्याचे कुशाली वेळीप हांनी सांगले. कुशाली वेळीप हांनी 3.5 वर्षात दक्षिण गोय जिल्हा पंचायतीच्या उपाध्यक्ष पदाचा पदभार सांभाळिल्लो. केपे मालातल्या काय सरकारी प्राथमिक शाळांचे हजेरी पटार फकत 2 भुरगी. ही स्थिती सुधारपा खातीर यत्न करतात म्हणून केपेचो ADI सांगता. केपे मालात 56 सरकारी प्राथमिक शाळा चलतात मात काय शाळांनी फकत 2 भुरगीं असत जाल्यार काय कडेन 6 अशी स्थिती. शेळवणा कुडचड्या वेले सरकारी प्राथमिक शाळेत फकत 2 भुरगीं असत जाल्यार बोरीमळ उर्दू सरकारी प्राथमिक शाळेत 6 आणि कट्टा फातर्पा सरकारी कन्नड प्राथमिक शाळेत फकत 2 भुरगीं. हालिवाडा बिट्टना एका ऑफिसाक उजो लागपाची घडणूक घडल्या. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचे कळटा. सुदैवान कोणाकूच जिवीत हानी जावना. पाकिस्तान कराची डेंगू आणि चिकन गुनियाच्या केसींनी वाढ जायत असा. आता तिथले दुयेंती जाल्यार शिंयाच्या दिसांनी आणिकूय ते दुयेंती वाढतले असे तज्ज्ञांचे म्हणणे असा. तकली दुखप, जोर येवप तसेच पांय सुजप ही डेंगू आणि मलेरियाची मुखेल लक्षणां जावन असा. तसेच चिकन गुनियाची बी कोणाकूय अशी लक्षणां दिसून येत जाल्यार बेगीनूच भलायकी केंद्रात दाखल जावचे असे आवाहन दोतोर करपाक लागल्यात.
वन नेशन वन इलेक्शन प्रस्तावाक केंद्रीय मंत्रिमंडळाची मान्यताय मेळ्या. आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद समितीन ह्या विशींचो अहवाल सादर केलो. येता ते शियाळी अधिवेशनात या संदर्भातले विधेयक हाडटले. मात हो जो प्रस्ताव केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्य केला ताका आमी मानिनात. लोकशाय टिकून उरतली तर गरज पडटा तेव्हा वेंचणुको ह्यो घेवच्योच पडटल्यो असे विधान काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेन केला. गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन फॅसिलिटेशन ऑफ सिंगल विंडो क्लिअरन्स विधेयकाच्या मसुद्याचेर सिलेक्ट कमिटीच्या चर्चेत विरोधी आमदारांचो नाराजीचो सूर. हे बिलाचेर बुधवारा सिलेक्ट कमिटीची बसका झाली. हे बसकेत मंत्री माविन गुदिनो, आमदार निलेश काब्राल, विजय सरदेसाय, आलेक्स रेजिनाल्ड, वेन्झी वेगस, विरेश बोरकार, दाजी साळकार आणि गणेश गावकार वाटेकार झाले. विरोधी आमदारांनी हे विधेयकाच्या मसुद्याचेर नाराजी उक्तायल्या. इतले सगळे साधन सुविधा देऊन लेगीत गोय विद्यापीठ राष्ट्रीय पावण्यावेल्या क्रमवारीत फाटी कित्याक असा असो प्रश्न उपराशीत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांनी गोय विद्यापीठाच्या कामगारीचेर नाराजी उक्तायली. गोय विद्यापीठाच्या रिसर्च पार्क युनिटाच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्र्यान उलोप केले. गोयच्या 50% विद्यार्थ्यांक स्पर्धा आणि GPCC परीक्षा म्हळ्यार कितें हे खबरूच ना. देखून हाचो पाठपुरावो शिक्षकांनी करप गरजेचे असा असे मुख्यमंत्र्याचे म्हणणे. मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, जिल्हा अधिकारी, बोटीचे धनी आणि नुसतेमारी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी फुटबॉना जेटीची पळवणी केली. 7 दिसांभितर फुटबॉन जेटीवरल्यो बेवारस बोटी काढूंक ना जाल्यार स्क्रॅपाक दितले अशी शिटकावणी मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी दिल्या. जायते पर्यटक गोयांत येतात, रेंट कॅब घेतात आणि आपल्या इष्टांकूय गाडी चलोवपाक शिकयतात. हाका लागून रेंट कॅबाक नवे लायसन्स रद्द केल्यात. फुडल्या म्हयन्या सावन खासगी गाडयो जर भाड्याक दिल्ल्यो दिश्टी पडत जाल्यार संबंधित खाते ते ताब्यांत घेतले अशी येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी शिटकावणी दिल्या.
केपे तालुक्यातल्या PWD कार्यालयाची सामकी चौथी काय झाल्या. सिलिंग कोसळपाच्या वाटेर असा. फुडाराक किदें वायट घडलें जाल्यार ताका जबाबदार कोण. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांचो सरकाराक प्रश्न. भौशीक बांधकाम खातें फकत पयशे खावपाचें काम करता. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकारान आरोप केला. मेर्शे रस्त्यावेली फोणकुलां आपान स्वखर्चान पुरयलीं. तशेंच थळाव्या लोकांक वांगडा घेवन आपान सरकाराचो निशेध केलो. फुटबॉल जटीचेर कॉलेरा आणि डायरियाच्यो केसी सध्या स्थिर असात. सध्या एकूय कॉलेराच्यो दुयेंती नोंद जाल्लो ना. कामगारां खातीर हेल्थ कार्ड सक्तीचे करतले अशें मंत्री निलकंठ हळर्णकार हांणी म्हायती दिल्या. भुतानीन जमीन विकती घेनासतना प्रकल्पाक मंजुरी कशी मेळ्या असो प्रश्न फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान उप्रासलो. जमीन ताणी विकती घेनासतना प्रकल्पाक मंजुरी दिवंक फावना तेन्ना हो घोटाळो कसो दिसता अशेंय विजयाचे म्हणणे. बुधवारा दक्षिण जिल्हा पंचायतीची बसका झाली. या बसकेक 15वो वित्त आयोग, पार्किंगेचो प्रश्न तसेच हेर वेगवेगळ्या विषयाचेर चर्चा झाली. सगळे प्रश्न वेगवेग सोडोवपाचो यत्न करतली असे दक्षिण जिल्हा पंचायतीची अध्यक्ष संजना वेळीप हांणी सांगले. उपरांत पार्किंगेचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर सरकाराक प्रत दितली अशेंय तिणें ह्या वेळार सांगले.
कला आणि संस्कृती खात्या वतीने आयोजित राज्य पाहुण्यावेल्या माटोळी आणि गणपती देखावा सर्तीचा निकाल जाहीर झाला. माटोळी सर्तीत गावठण प्रियोच्या दत्ता नायकाक पहिले इनाम फाव झाले, जाल्यार देखावा सर्तीत ब्रह्मेश्वर युवक संघाक पहिले इनाम मिळाले. बाणावलेच्या तळेबांध वाठारांत थळाव्या लोकांसयत शेतकऱ्यांनी पारंपरिक बंधार बांधपाचे काम सुरू केला. थळाव्यांच्या म्हणण्याप्रमाण या बंधाऱ्याक लागून जमनीतल्या उदकाची पातळी वाढटा, तशेंच तांकां बरे प्रमाणांत नुस्तें मेळटा. देखून शेतकामाचो हंगाम सोंपले उपरांत ह्या नुस्त्याचो लिलाव करता, अशें थळावो जॉन बरेटो हांणी सांगले. बंधाऱ्याच्या बांदकामाच्या वावरांत पंचायतीन आमकां मजत करची अशी मागणी थळावे करतात. कुडचडे मतदारसंघात कोयराची समस्या उप्रासल्या. कुडचडे नगरपालिकेन घराघरांनी वचून कोयर उखलपाची सोय करून दिल्ली असताना लेगीत लोक रस्त्या कुशीक कोयर उडयतात. देखून आता हाचे फुडें कोयर उडयतल्यांचेर खर कारवाय जातली अशी माहिती नगराध्यक्ष प्रसन्न भेंडेन दिली. हाचे फुडें कुडचडे मार्केट वाठारांत कोयर उडयतना सापडलो तर 5,000 रुपया दंड दितले. कुडचडेच्या बस स्टँडाचेर सध्या बेकायदेशीर पार्किंगाची समस्या निर्माण झाल्या. बेकायदेशीर पार्किंग केल्ल्यान बस स्टँडा वयल्या दुकानदार, बस धनी तशेंच बस चालकांक बरोच त्रास जाता. कितलेशेच दीस जाले हे बेकायदेशीर पार्किंग चालू आशिल्ल्याचे दुकानदार तशेंच बस चालक सांगतात. तशेंच हे समस्येचेर दुर्लक्ष केल्ल्याचे ताचे म्हणणे आसा. बामळेच्या सर्व्हिस रस्त्याची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या रस्त्याचेर यो वच करप्यांक तशेंच गोमेकोत येवपी दुयेंत्यांक रस्त्याक लागून खूब त्रास सोंसचो पडटा. रस्त्याची चाळण जाल्ल्यान दिसान दीस अपघातांचें प्रमाण वाडटा. देखून संबंधीत खात्यान बेगोबेग रस्तो दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.